रोबाच्या वतीन आणि संस्थेच्या वतीन तुम्ही तुमचं किमती असो वेळ काढून घेऊन येता तेका लागून हेच आमी चर्चा करता भक्ती मार्गात कितें अडथळे किंवा कितें आमकां अडचणी ज्यो येवं शकता. अडचणी खूप प्रकारच्यो आसता पूण मुख्य अडचणी म्हणजे स्वताच्याच जीवनांतल्यान किंवा स्वताची जी शरीर आसा किंवा स्वताची जी वागणूक आसा ह्याच गोष्टी खातीर आमची भक्ती जी हें आसा कितें म्हणटात फुडें वचपाची जी आमी भक्तीन आसा ती आमी एक तर फुडें वचना किंवा एक तर भक्तीन आमी त्याच जाग्यार उरता. की श्रील प्रभुपाद म्हणटा की भगवंताक प्राप्त करप खूब कठीणूय आसा आणि भगवंताक प्राप्त करप खूब सोंपें बी आसा. तर सोंपें आनी कठीण ह्या दोनूय जी परिभाषा कितें आसा की जो व्यक्ती किंवा जो साधक जो भक्त आसा तो आपल्याक कितलो भक्तीन सरल किंवा सिरियस भक्ती कितली सिरियस करतलो किंवा गुरु वैष्णव आणि शास्त्रांत जिल्ले जे नियम आसा भगवद्गीता श्रीमद भागवतम हितून जे दिल्ले जे नियम आसा हेचे वाचन करून हेचे श्रवण करून आपूण आपल्या भक्ती मार्गान तेका वापरून कशें आमी फुडें वयतले हेच्या बद्दल जर कोण खरें चिंतन करता मनन करता आणि बऱ्या तरेन तेजें पालन करून जर आपल्या जिवनात हे जे आदेश आहा ते जर वापरता जाल्यार एक व्यक्ती भक्तीन प्रगती जावपाक शकता. तर हेजो अर्थ भक्तीन प्रगती करप सोंपें बी आसा आनी भक्तीन प्रगती करप कठीणूय बी आसा. कोणाचेर आदारीत आसा जो एक व्यक्ती भक्ती कशा तरेन करता. कारण कृष्ण किंवा भगवंता प्रती प्रत्येक जिवात्माचें आकर्शण हें स्वाभावीक आसा एक्चुली. पूण ह्या भौतीक जगान येवन अविद्या किंवा जे भौतीक जगाचे जे वायट गोश्टी गूण आसा ह्या गुणान आमी मिसळलेले आसा आनी तेज्या खातीर आमी भगवंता प्रती आमकां आकर्शण जागृत जायना. जशें की प्रभुपाद उदाहरण दिता एक लोखणाचो जो कुडको आसा त्या लोखणाच्या कुडक्याक एक मॅग्नेट जाणा न्हू मॅग्नेट कोंकणी कितें म्हणटा लवचिंबक चिंबक आसा लवचिंबक हो त्या लोखणाच्या कुडक्याक आकर्शीत जातलो हेजी जी फ्रिक्वेन्सी आसा ही कितें डिपेंड आहा की तो जो लोखणाचो कुडको आसा ह्या कुडक्याक जर भायल्यान जर रस्ट किंवा जंक कितें म्हणटात कलम जर येयल्या चड किंवा त्या लोखणाच्या कुडक्याक भायल्यान जर कितें तरी कपडो किंवा आनी कितें जर कागद जर कवर केल्लो आसा जाल्यार हो लोखणाचो कुडको मॅग्नेटाक कितें जावपाना आकर्शीत जावचो ना किंवा लागीं येवपाना. कित्याक कारण मदीं कितें आसा एक असो वायट पदार्थ आसा जो आसूंक फावना. तशेंच जिवेर स्वरूप हय कृष्णेर नित्यदास सांगता की जिवेर स्वरूप हय म्हणजे जिवात्मा आसा हेजें स्वरूप आसा हेजी स्थिती आसा जिवात्माची की भगवंताक स्वाभावीक रुपान आकर्शीत जावप. पूण कित्याक जायना आमी स्वाभावीक रुपान आकर्शीत भगवंताक कित्याक जायना कारण आमची जी स्थिती आहा सद्या ही स्थिती भौतीक गुणांनी आमची स्थिती बांदलेली आसा. जशें की उदाहरण दिलें की एक लोखणाचो कुडको मॅग्नेटाक लागीं येवप किंवा आकर्शीत जावप हें स्वाभावीक आसा.
स्वाभाविक असा काय ना, पळयलां तुमी अशें लागीं हाडलेल्या दसता एकामेकाक, तर स्वाभाविक आसा. कारण त्या लोखणाक आनी त्या मॅग्नेटाक आकर्शीत जावपाची जी गूण आसा ही आसा तेंच्या भितर. तशेंच जिवात्मा आसा हेका भगवंता कडेन आकर्शीत जावपाक हें स्वाभाविक आसा. कारण भगवद्गीतान भगवत म्हणटा की ममैवंशो जीवलोके जीवभूत सनातन. भगवत म्हणटा की सगळे जिवात्मा आसा, सगळे जिवात्मा, सगळे म्हणजे कोण, फक्त मनुष्य न्हू, जितले जीव ज्यांच्यांनी वेगवेगळे शरीर धारण केला, जनावरांचे शरीर धारण केला, कोणी मनुष्याचे शरीर धारण केला, आणि मनुष्याच्या शरिरान कोण आसा, भारतीय आसा, कोण पाकिस्तानी आसा, कोण आनी खंयचो आसा, अमेरिकन आसा, आनी कितें आसा, कोण उत्तम उच्च लोकांक कोणाचो जन्म आसा, कोण गंधर्व आसा, किन्नर आसा, आनी कोण आसा स्वर्ग लोकांक कोण देवी देवता जाला, पाताळ लोकांक कोण राक्षस जाला. सगळे जी शरिरां आसा ही तात्पुरती आसा किंवा थोड्या वेळा खातीर आसा. पूण त्या शरिरा भितून जो आत्मा आसा हो आत्मा भगवंताचो एक अंश आसा. तुवें म्हणटले पाकिस्तानान जे आतां लोक आसा जे आमकां त्रास करता, आतां 2-4 दीस पयलीं हें जालो, कितें जालो, अटॅक जालो. तर पाकिस्तानान जो टेररिस्ट आहा पळय, हो टेररिस्ट सुद्दां एक आत्मा. पूण त्या आत्मान, त्या आत्माची जी वासना किंवा जी वायट इच्छा जी आसा ती इतली प्रबल जाल्ली आसा की एक्शन रिएक्शन, म्हणजे कसले वायट कर्म करता परत तेजें ताका फळ मेळटा, त्या फळ मेळून तेणें आनीक वायट कार्य करता. अशें करता करता तेजी जी मनस्थिती इतली सकयल गेल्या की तो एका व्यक्तीक मारपाक सोदता. पूण त्या शरिरा भितून जो आत्मा आसा हो भगवंताचो अंश आसा. तशेंच प्रत्येक जीव आहा हे भगवंताचे अंश आसल्या कारणान स्वाभाविक आसा की भगवंताक आकर्शीत जावप. प्रश्न येतलो जाल्यार जायना कित्याक आमी सगळ्यांक आकर्शीत. आतां इस्कॉनान येयल्या उपरांत आमकां आनीक इस्कॉनान येयल्या उपरांत किंवा ह्या संस्थेन किंवा भक्ती मार्गान येयल्या उपरांत आमी आतां मातशें तरी आमकां कितें तरी कळटा भगवंता बद्दल. आनी ते सुद्दां प्रयत्न घालचो पडटा हरिनाम घेवपाक किंवा भगवंता प्रती आकर्शण जागृत करपाक प्रयत्न करचे पडटा कितलेशे. प्रश्न येता काय? आनी आमी म्हणटात की स्वाभाविक आहा म्हणटा. कित्याक जायना? कारण अविद्या आसल्या कारणान. अविद्या कितें हें आमी फुडें चर्चा करतले. तर अविद्या आसल्या कारणान एक आत्मा भगवंताक आकर्शीत जायना. एक्चुली स्वाभाविक आहा जावप पूण जायना. आनी हांवें उदाहरण दिल्लें आतां की एक जो लोखणाचो कुडको आसता ताका भायल्यान कितें येता? कलम येता, कलम. आनी कलम येयल्या उपरांत तो लोखणाचो कुडको एक चिंबक आसता ताका आकर्शीत जायना. पूण एक्चुली त्या वयल्यान जे कलम किंवा जे वायट कितें आहा तें गेल्या उपरांत कितें जातलो? स्वाभाविक आकर्शीत जाता. तर तशेंच भक्तीन प्रगती करपाक आमचे अनर्थ आनी आमचे वायट गूण आसा हे मदीं येता आनी त्या खातीर आमी भगवंता प्रती आकर्शीत जावपाक शकना. ताका लागून आयज आमी खूब वेगवेगळे जे विपदा किंवा अडचणी आसतल्यो भक्तीन फुडें वयपाक मुख्यतया आमी तेजो मेन जो मुद्दो आसा तेजेर आमी चर्चा करतले आयज की भक्तीन प्रगती कित्या खातीर जायना. तर हांगासर हांवें कांय पिक्चरां घातल्या जेच्यान दिसता की भक्तीन कसले कसले अडचणी येवपाक शकता. तर ह्यो अडचणी आहा इतल्यो सामक्यो इतल्यो व्हडल्यो अडचणी ह्यो काय आमच्या तरी आतां आजून मेरेन कोणाच्या जिवनान जावना आनी आमी केन्ना म्हणिना की कोणाच्या जिवनान जावपाक जाय. पूण इतपर्यंत विपदा येवपाक शकता की कोणाची मृत्यू जाता, कोणाची विटंबना जाता, कोणाचेर अत्याचार जाता. आनी तरी आसतना तो व्यक्ती कोणाचे आश्रय घेता? कोणाचे आश्रय घेता? भगवंताचे आश्रय घेता. सो हे भगवंताचे आश्रय घेवप हे प्रत्येक साधकाचे एक कार्य आसता की कितले आमी भगवंताचें नांव घेताना आश्रय घेवन नांव घेतले. आश्रय म्हणजे कितें? शेल्टर. शेल्टर इंग्लिशीन शेल्टर म्हणटात न्हू.
जशें की आमच्या घराक कितें म्हणटा, घराक शेल्टर म्हणटात, आश्रय म्हणटात. कित्याक त्या घरा भितून आमी कितें करता, आनी तें घर आमकां कितें करता, प्रोटेक्ट करता न्हू. घर प्रोटेक्ट करता न्हू आमकां, पावस आमकां लागना, म्हणजे चड वत लागना. हें घर आमकां रक्षण करता म्हणून त्या घराक कितें म्हणटात, शेल्टर. तर सगळ्यांक आमकां न्हू सगळ्यांत व्हडलें रक्षण जाय, तें रक्षण म्हणजे भगवंताचें रक्षण. कारण ह्या जगान जें आमी रक्षण घेता बारीक बारीक, कसलें रक्षण, कोण पयशाचें रक्षण घेता, कोण आपल्या फॅमिलीचें रक्षण घेता, कोण डॉक्टरा कडेन वचून रक्षण घेता, कोण घराचें रक्षण घेता. हें सगळें जें रक्षण आहा पळय, हें सगळें रक्षण आहा तें फेल जातलें एक दीस. केन्ना केन्ना फेल जातलें? डॉक्टर फेल जातलो, पयशे फेल जातले, सगळें फेल जातलें. केन्ना एक दीस? मृत्यू वेळा हें सगळें रक्षण जें आसा, जें शेल्टर आसा, शेल्टर म्हणजे कितें, रक्षण. तर आमचे पयशे हे आतां आमच्या खातीर आमकां कितें दिसता, हें रक्षण काय दिसता. पण पयशे आसल्यार जीवन चलोव येता म्हणटा न्हू, अशें म्हणटा पळय. आयज पयशे आहा तोच बरें जीवन जगपाक शकता म्हणटा. पूण जीवन कंटिन्युअस जगता कोण, पयशे आहा तो. एक दीस कितें येता, मृत्यू येता आनी सगळें वयता. हेजो अर्थ कंप्लीट शेल्टर, सारकें व्हडलें शेल्टर किंवा व्हडलें रक्षण करपाक शकना कोणूच सोडून भगवंत. तेका लागून हांगा सुद्दां तुमी पळयता की सगळ्यात व्हडलें सारकें रक्षण करपी आनी तेंच्यांनी रक्षण करपा खातीर उलो मारलो सगळ्यांनी कोणा कडेन, भगवंता कडेन मारलो तेंच्यांनी उलो. तर प्रत्येक भक्ताचें कार्य आसा की भक्ती करतना आमकां आश्रय घेवन आमकां भक्ती करपाक जाय. आश्रय घेवन म्हणजे कितें, की आमकां हें चिंतपाक जाय की मृत्यू आसा हो केन्ना येवपाक शकता. आनी त्या खातीर आमी नाम जप करतना, श्रीमद भागवतम वाचतना किंवा सत्संगान आसतना आमी आतूर आसपाक जाय किंवा कॉशियस आसपाक जाय की आमकां कितलें आमी भगवंता प्रती आकर्शण जागृत जाता काय. आनी जायना जाल्यार आमी तशा प्रमाणे आमी भगवंताची भक्ती करपाक जाय. हें आमकां तर तेका लागून हे व्हडले व्हडले जे संकट आसा, जशें की ह्या भक्तांक येयले. फर्स्ट पिक्चरान जर पळोवपाक शकता, कोण पयल्या पिक्चरान कोण आहा, ना फर्स्ट पिक्चर कोण, द्रौपदी. वस्त्रहरण म्हणजे साडी आहा ती ओडली. एका स्त्री खातीर इतले जावप म्हणजे खूब सारकें डेंजर. मागीर तेज्या उपरांत वयर पिक्चरां पळयला, कोण आसा, गजेंद्र. गजेंद्राचें कितें जालें, मगरीन तेका घट धरलें. एकदी पिकनिकेक गेल्ले, पिकनिकेक फॅमिलीक घेवन. आमी पिकनीक वयता खरेंच एक्चुअली पिकनिकेक गेल्लो गजेंद्र, फूल फॅमिलीक घेवन. गजेंद्र म्हणजे सारको श्रेश्ठ हत्ती त्या एरियेंत. आनी कितें जालें, पांयाक घट धरलें, उदकान न्हातालो. आमी कशें बिचार न्हाता पळय, सॅक्युरिटी गार्ड म्हणटा वयर या वयर या वयर या. आमी कितें करता, न्हाता खूब वगत. केन्ना केन्ना कोण ल्हार येता आनी तेका व्हरता भितर, तेका कळच ना. इवन सॅक्युरिटी कोण ते लायफ गार्ड आसता ते वाचोवपाक शकना. तशें गजेंद्र इतलो पावरफूल आसलो, पूण ती मगर खंय आसली, उदकान आसली. आनी उदकान पावरफूल कोण, मगर. एक्चुअली ती हत्तीकून ती बारीक आसली मगर, पूण मगरीची पावर उदकान चड. अशें म्हणटात की क्रिकेट मॅचीन कोणाच्या दुसऱ्याच्या गांवांत वयता तेन्ना तोच जिखता. होम ग्रावंड म्हणटा न्हू, होम ग्रावंड. तशें ही मगर इतली शक्तिशाली आसली की तेणी गजेंद्राक ओडपाचो ट्राय केलो. आनी गजेंद्र पयलीं चिंतता, अरे पांयाक कितें लागला काय, कोण येवन मूस बसलेले भशेन अशें उडोवपाचो प्रयत्न करतालो. कित्याक केन्ना केन्ना काय दिसता आमकां न्हू, कांय जावचें ना, कोण काय करपाक पावना. मागीर करता करता तिची शक्ती आहा ती वाडपाक लागली आनी ती ओडपाक लागली गजेंद्राक. आनी गजेंद्र मागीर चिंतता की आतां आपल्याक मरपाक जाय, आपल्याक कोण वाचयतलो. इतले पयशे आहा, कितें आसा, घर आसा, इतली सगळी फॅमिली लोक आसा ते पळयता तेका मरतना. फॅमिली लोक पळयता तेका मरतना, कोणूच वाचोवंक शकना. लास्टाक कितें केलें, भगवंताक उलो मारलो. तर अंततो गत्वा जे लास्ट जे आश्रय आहा ते म्हणजे भगवंतूच आसा. म्हणजे लास्ट आहा हेजो अर्थ अशें न्हू की आमी आतां आनीक आश्रय खंयचे घेवया, पूण आमकां पयलीं हें कळपाक जाय की भगवंतूच आमकां वाचोवपाक शकता.
तर ही श्रद्धा आणि ती भगवंता प्रती आकर्षण ते आमकां जागृत करपाक जाय भक्तीद्वारे. मागीर कुंती महाराणी आमी पळयता की इतले सगळे व्हडले राज्य आसा तेंच्या कडल्यान सगळे गेले, तांकां इतलो मारपाचो प्रयत्न केलो पांडवांक, आणि कुंती महाराणी कशें भगवंताचे शरण घेतले. आणि थंय एका भक्ताचे हे दाखयलां की भवसागर, भवसागर म्हणजे हो जो जगत आसा हे भवसागर. भवसागर म्हणजे कितें? ह्या जगान आमी जन्म आणि मृत्यू ह्या चक्रान घुवत आसता म्हणून एका म्हणटात भवसागर. कळटा तुमकां? कित्याक जन्म आणि मृत्यू हेच्या भायर आमी केन्ना वचपाक शकना. कशें? स्वताच्या बळाचेर, पयशे आणि पावर आणि कितें कितें आमचे कडेन आसा पळय तेतून आमी जन्म आणि मृत्यू हेका क्रॉस करपाकूच शकना कोण. पूण ह्या भवसागरांतल्यान भायर वचपी एकूच आसा ते म्हणजे भगवंत. भवसागरांतल्यान भायर व्हरपी एकूच व्यक्ती आहा कोण? कोण? भगवंत. तेका लागून सगळ्यात व्हडले जे शरण किंवा आश्रय जर आमकां कोणाक घेवपाक जाय ते म्हणजे भगवंत. तर हे ज्ञान आमकां आसपाक जाय की भक्ती जर आमकां प्रगती करतले जाल्यार सारके 100% आमकां भगवंताची शरण घेवचें पडटलें नाम जप करतना आनी भक्तीचे वेगवेगळे अंग पालन करतना. तेका लागून हांगा सांगता प्रभुपाद एका लेक्चरान, भक्ति योग की यात्रा अत्यंत संतोषजनक है लेकिन चुनौतियां से रहित नहीं है. भक्ति योग आसा किंवा भक्ती मार्ग हो ऍक्च्युअली बरो आसा, पूण ह्या भक्ती मार्गान आमकां खूब कसले कसले कठीण परिस्थितींतल्यान वयचें पडटलें. आणि म्हटलं भगवत गीता और श्रीमद भागवत इन बाधाओं की पहचान करने में मदत करती है. आणि कशें फुडें वचपाचें हें कोण सांगता? कशें फुडें वचपाचें हें कोण सांगतलो आमकां? भगवत गीता आणि श्रीमद भागवत. तर आयज आमी चर्चा करता की आता आमच्या स्तराचेर आमकां कितें कितें विपदा किंवा कितें कितें अडचणी आसा काय भक्तीन फुडें वचपाक, तेजेर आमी चर्चा करता. तर अशें म्हणटात की अविद्या, कितें शब्द कितें आसा? सगळ्यांनी व्हडल्यांनी म्हणा अविद्या. आणि आमी हो शब्द आयकला अविद्या. अविद्या म्हणजे कितें आसतलें? विद्येचो अपोजीट अविद्या. विद्या म्हणजे कितें? विद्या म्हणजे ज्ञान. आणि सगळ्यात व्हडलें ज्ञान म्हणजे भगवत ज्ञान. हांव कोण, परमात्मा कोण आणि म्हाजो आणि परमात्माचो संबंध कितें हें सगळ्यात व्हडलें ज्ञान भगवत ज्ञान. तर विद्या आणि हांगा शब्द आसा, हांगा कितें आसा शब्द? अविद्या. अविद्या म्हणजे कितें? अविद्या म्हणजे भगवंता बद्दल कांय खबर ना. अविद्या म्हणजे कितें? भगवंता बद्दल. तर एक सोंपें हेतून सांगता तुमकां, ही चर्चा खूब व्हडली आसूं शकता की कशें आमी भगवंता कडल्यान पयस जाले. पूण आमी जेन्ना भगवंता कडल्यान पयस जाले, भगवंताच्या धामांतल्यान आमी ह्या भौतीक जगान येयले, तेन्ना हो एक गूण आसा. कसलो? अविद्या. ह्या गुणान आमकां सगळ्यांक गड्डल्ले. कसल्या गुणान? अविद्या. त्या अविद्या म्हणजे कितें? सॉरी फुडें येतलें. अविद्या हे दुःखाचें कारण आसा. अविद्या कसलें कारण आसा? दुःखाचें कारण आसा. तर हे अविद्या म्हणजे कितें? अविद्या म्हणजे कितें? भगवान के बारे में विस्मृती. कितें? कितें कोंकणीन कितें? भगवंता बद्दल विसरप. तर एकदा एक जीवात्मा भगवंता बद्दल विस्मरण जाता तेका, किंवा भगवंताक तो त्याग करता किंवा भगवंताक तो सोडटा. हे सोडटा कसो काय, त्याग करता हो वेगळो विशय आसा. पूण भगवंता कडल्यान जीवात्मा जसो पयस वयता तशें तेका एक गूण अविद्या ह्या गुणान तेका घट धरलो वयता. आणि अविद्या म्हणजे कितें? भगवंता बद्दल विस्मृती, की भगवंता बद्दल तेका कांय पडलेलें ना आनी तेका भगवंता बद्दल कांय खबर ना आनी भगवंत तेका नाका. एक व्यक्ती, एक जीवात्माक भगवंत नाका असो जालो न्हू काय तेका अविद्या लागता. आणि अविद्या म्हणजे एक्चुअली कितें? हम यह समझने में असफल रहते हैं कि हम वास्तव में आध्यात्मिक जीव हैं और हमारी शाश्वत पहचान यह है कि हम कृष्ण के शाश्वत सेवक हैं. तर अविद्या म्हणजे कितें? की त्या जीवात्माक
ही नॉलेज मेळटा, कितें नॉलेज मेळटा की आपूण कोण न्हू, आपूण देव, भगवंत बिगवंत कोण ना आनी हांव मालीक, हेका म्हणटात अविद्या. आनी तेका हें खबर नासता की आपूण एक देवाचो अंश, आपूण एक देवाचो अंश, एक भाग आसा आपूण देवाचो. हें ज्ञान वयता तेच्या कडल्यान आनी तेका ज्ञान कसलें येता, हांवूच देव. म्हणजे ह्या जगान प्रत्येक व्यक्ती आपूण देव देव म्हणना, पूण सगळ्यांक देव जावपाची इच्छा आसा. खबर आसा, देव म्हणजे मालीक जावपाची इच्छा आसा. म्हणजे सगळ्यांच्या भितून एक गुण आसा की हांव म्हाज्या खातीर जाता, हांव ह्या घराचो मालीक, किंवा हांव ह्या कितें कार्य करतना म्हाजें हेतून योगदान आसा, किंवा हांवें हांगा पयशे दिल्या, किंवा म्हाजें नांव हांगा आसा, हांवें असलें म्हणून म्हाज्या खातीर तेजें काम जालें. तर म्हाज्या खातीर म्हणजे आमकां कसली ह्या आहा टेंडन्सी, देवाची टेंडन्सी आहा. देवाक कितें कळटा, देव म्हणजे कितें, देव म्हणजे कंट्रोलर, भगवंत म्हणजे कितें, कंट्रोल करूं शकता सगळें. तशेंच आतां ह्या जगान आमी सगळे जाण बारीक बारीक कंट्रोलर जावपाक सोदता. आनी हीच जी भावना आसा, ही भावना भगवंता वांगडा आसतना आमकां येयली म्हणून आमी आतां ह्या जगान येवन आमकां मातशें खेळपाक दिला ह्या जगान. चला जावन दाखया तुमी देव बारीक बारीक. पूण ह्या जगान सुद्दां आमी कितें जाता, अल्टिमेटली विफल जाता. जरी आमकां देवान दिलां हें सगळें, तरी आसतना कितें जाता, विफल जाता. म्हणजे आमी अल्टिमेटली आमकां मृत्यून आमच्या कितें हातीन आहा तें सगळें वयता. तर देव कोण ना किंवा देव ना ही भावना येवप, किंवा आपूण देवाचो अंश हें खबर नासा म्हणजे अविद्या आसा. आनी हें अविद्याचें कारण आसा, दुख्खाचें कारण आसा. दुख्ख कित्याक, तर ह्या अविद्या पासून आमी जी कार्यां करता, जी आमी वागणूक करता पळय, त्या वागणुकींतल्यान ऑटोमॅटीक परत पाप तयार जाता. कितें तयार जाता, पाप तयार जाता. तर भगवंता बद्दल विस्मृती येयल्या कारणान पाप तयार जाता. कितें तयार जाता, कोणाक विसरले आमी, भगवंताक विसरले. भगवंता कडल्यान आमी स्वतंत्र वागपाक जेन्ना सुरू केले, तेन्ना ह्या भौतीक जगात वागपच म्हटल्यार पाप. कित्याक, कारण आमी जीवन जगता तेन्ना आमी बारीकान बारीक ते व्हडले मेरेन आमी पाप करीत आसता. जशें की कोण म्हणटलो, एक हे तत्व आसा, म्हणजे भगवद्गीताचें तत्व आसा कितें की आपूण हें करिना, कितें कोणाक मारून खायना, आपूण जनवराक मारून खायना, आपूण काय मारून खायना, आपूण वेश अशें कोणी म्हटलें. झाडां भितून जीव ना आसा काय ना. मागीर झाडांक मारून खाल्ले पाप काय पुण्य, पाप. झाडांक सुद्दां मारून खावप म्हणजे पाप. पूण फुडें सांगता भगवंत, आपूण कितें सांगता, पूण तूं तें कार्य करतना कितें कर, म्हाका याद कर. तर कसलें आपूण कार्य सांगलां तें करपाक तुका पयलीं, आनी तें कार्य करतना सुद्दां म्हाका याद केलें जाल्यार तें तुका पाप लागना. तर प्रत्येक कार्य करतना एक्चुअली पाप लागता. तर तेच्या खातीर ह्या भौतीक जगान येवपूच म्हणजे आनी कार्य करप म्हणजे पाप, म्हणजे फळ तयार जाता पापाचें. आनी त्या पापाच्या फळा वयल्यान बीजम म्हणटा तेका. बीजम म्हणजे कितें, पाप पूर्ण इच्छा. त्या पापाच्या फळांतल्यान नेवी इच्छा तयार जाता. कितें तयार जाता, नेवे वेगवेगळे इच्छा तयार जाता. कसली इच्छा, की हां कशें जग भोगया, कशी मजा करया, इच्छा तयार जाता. आनी ते इच्छा जेन्ना तयार जाता तेन्ना परत जाता पापपूर्ण कार्य म्हणजे परत क्रिया सुरू जाता. म्हणजे जशें की आमी पळयता की एक जो समज जर कोण गुंडा किंवा कोण आतंकवादी आहा, त्या आतंकवादीच्या भितून कितें आसा, हृदयान ऑलरेडी पाप करपाची प्रवृत्ती आसा. आनी तो पाप करता. पाप केल्ल्या उपरांत परत तेका त्या पापाचें कितें मेळटा, फळ मेळटा. तें फळ तेच्या हृदयान संचारीत जाता आनी त्या हृदयांतल्यान परत म्हणजे पाप प्रवृत्तीची इच्छा तयार जाता. ते थर्ड लायन इच्छा. आनी त्या इच्छेंतल्यान परत तो कितें करता, पाप करता. तर अशी पाप बीज अशी सायकल आमची सदिनाच चलत आसता.
कोण कमी कमी करता आसतलो लेवलाचेर, कोण चड करता आसतलो, कोण मनांतल्यान करता आसतलो, कोण शारिरीक करता आसतलो. तर हे पाप बीज फल अशें चालूच आसता. आणि हेच्या खातीर आमी ह्या भौतीक जगान फसलेले आसा. तर पाप मुख्य 4 प्रकारचे असतात आणि या 4 प्रकारच्या पापान मागीर वेगवेगळी भाग आसा. मुख्य 4 प्रकारचे पाप आसतात आणि आमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, कारण भक्ती मार्गान येयल्या उपरांत हे मुख्य 4 पाप सगळ्यांक खबरूच आसता. आणि कोण जे भायले लोक आसा ते एटलिस्ट इतले तरी म्हणटा, हां इस्कॉनान गेल्या उपरांत जे 4 गजाली बंद करपाक सांगता म्हणून आमी इस्कॉनान वचना, अशे खुबशे लोक म्हणटकी आसा. पूण हे इस्कॉनाचे नियम न्हय, हे शास्त्राचे नियम. प्रत्येक आध्यात्मीक संस्था जी प्रामाणीक संस्था आहा ते हे 4 नियमाचे पालन करता. कितें कितें हे की मदिरा पान करप ना, मागीर कितें म्हणटात कोंकणी जुगार खेळप ना. जुगार आमच्या खातीर आमकां दिसता की कॅसिनो बिसिनो जाल्ले ना, गांवांनी कितें चलता, जुगार चलता न्हू, कितें म्हणटा मडको न्हू, मडको. मागीर कितें हत्या करून खावप ना दुसऱ्या जिवाक त्रास करप ना. आणि तिसरें स्त्री संबंध, अवैध स्त्री संबंध करप ना. तर हे शारिरीक स्तराचेर जाता आणि मानसीक स्तराचेर जाता. कशें की कोण म्हणटालो ना हांव शरिरांतल्यान सोरो पिना, मागीर आनी कितें करिना, हेच्यार मनांतल्यानूय कोण करपाक शकता. तर शरिराच्या स्तराचेरूय करूंक फावना आणि मानसीक स्तराचेरूय करूंक ना. तर मुख्य 4 प्रकारचे हे पाप आसा. हे 4 प्रकारचे पाप जे आसा हे 4 मुख्य खांबे आसा. खांबे म्हणजे पिलर. खांबे कशे आसता, एका घराक बी खांबे आसता. तर पिलर म्हणजे कसले पिलर हे खांबे? धर्माचे 4 खांबे आसा. धर्माचे कितले खांबे आसा? 4 खांबे आसा. कितें कितें खांबे काय ते? धर्माचे 4 खांबे पळय हे आसा. कितें? दया, सत्य, स्वच्छता आणि तपस्या. कितें कितें? दया, सत्यता, स्वच्छता आणि तपस्या. हे तयार केल्ले ना कोणी, शास्त्रान आसा, म्हणजे आमचे नियम सांगलेले आसा. दया म्हणजे कितें? काकूड येता न्हू. दुसऱ्याची कितें येता? आयच्या जगान आमी कितें करता? काकूड कोणाची येता? फक्त आमकां आपल्या भुरग्याची काकूड येता किंवा आपल्या गवाची काकूड येता आणि भायल्या लोकांची काकूड येना. किंवा लोकांक एका जाग्यार काकूड येता, दुसऱ्या जाग्यार काकूड, एका जाग्यार ताका दया येता, दुसऱ्या जाग्यार दया येना. एक व्यक्ती आहा तो आपल्या म्हणजे घरान कोण तरी पाळीव प्राणी कुत्रो समज धरलो, ताका बरें सारकें घरान ताका दवरून कितें करता, ताका लालन पालन करता. आणि दनपारा जेवणाक तो कितें खाता? दनपार जेवणाक कितें खाता? तेच्या जेवणान सगळे जिवाची हत्या करून जे जेवण आसता तेजें, म्हणजे एका जाग्यार तो कोणाक दया दाखयता, कुत्र्या खातीर दया दाखयता, आनी दुसऱ्या जाग्यार कोणाक मारून खाता. तर ही दया न्हू. दया म्हणजे 2 तरेची आसता. एक तर शारिरीक दया आनी दुसरी म्हणजे दया आत्मा खातीर दया, की कोणाच्या शरिराकूय त्रास करूंक फावना आणि त्या व्यक्ती तो आत्मा आसा पळय ताका आमी भगवंता कडेन परत कनेक्ट करपाचो आमच्या कडेन इच्छा आसपाक जाय किंवा आमी तशें कार्य करता. तर दया कशी मोडटा? दया आसा ही कशी मोडटा? आतां तुमी सांगले न्हू, दया दाखोवप म्हणजे दुसऱ्याची काकूड येवप. दुसऱ्याची काकूड येवप म्हणजे कितें? दुसऱ्याची काकूड येयना जाल्यार कितें करता आमी? दुसऱ्याक. तर दया कशी मोडटा कळटा न्हू फाटल्यान? दया कशी मोडटा? हो दयेचो जो खांबो आसा, 4 खांबे आसा न्हू. दया कशी मोडटा? जेन्ना आमी मांसाहार करता, म्हणजे मांस म्हणजे दुसऱ्याक मारून खाता, दुसऱ्याच्या शरिराचेर आमी जगता. सत्यता, सत्य उलोवप हे कशें मोडटा? ते आमी 4 गोश्टी पयलीं चर्चा केले न्हू. मांस खावप, नेक्स्ट कितें? जुगार. म्हणजे ही गोष्ट केली जाल्यार असत्य उलोवपाची प्रवृत्ती वाडटा. नेक्स्ट
स्वच्छता कशी आता भंग जाता? स्वच्छता कशी भंग जाता? कितें? नशा, कितें? मदिरापान जे आसा ते केल्या उपरांत स्वच्छता कितें जाता? भंग जाता. आनी लास्ट खबर आहा तुमकां आतां एकूच उरलो अवैध स्त्री, म्हणजे स्त्रीचे संबंध, म्हणजे अवैध संबंध केल्या कितें भंग जाता? तपस्या. तर तपस्या करप म्हणजे कितें? जशें की आमच्या खातीर तपस्या कितें? आमी एज अ भक्ती योगी आमच्या खातीर तपस्या कितें? आमच्या खातीर तपस्या कितें? जप करप, सकाळी बेगीन उठप, 5 मंगल आरती करप, श्रीमद भागवतम वाचप, आणि जे आमकां आचार्यान सांगलेले जे नियम आसा ते पालन करप, ही आमच्या खातीर कितें आसा? तपस्या आसा. ही तपस्या भंग जाता ते कार्य केल्या कारणान. सत्य, आमी सत्य कितें उलोवप? कृष्ण भक्तीचो प्रचार करप सत्यान, आणि आमच्या वेव्हारीक जिवनानूय आमी सत्य उलोवप. हे सत्यता कशी वयता? जेन्ना आमी अशा गोष्टींक आकर्शीत जाता, जुवा आणि पैशा वांगडा आमी खेळटा, किंवा पैसे आहा ते वायट जाग्यार वापरता, तेन्ना सत्य उलोवपाची जी आमची प्रकृती आहा ती आता नष्ट जाता. स्वच्छता जे क्लीन रावप, शारिरीक स्तराचेरूय क्लीन रावप आणि मानसीक स्तराचेर क्लीन रावप, हे कशें नष्ट जाता? जेन्ना व्यक्ती ती गोष्ट करता. कसली गोष्ट? स्वच्छ कशें रावप म्हणजे ब्रह्मचारी खातीर, संन्यासी खातीर नियम दिल्ले आसा की अमके टायमार उठपाक जाय, अमके टायमार न्हावपाक जाय, आणि कितें म्हणजे वायट खंयच्या गोश्टीच्या संपर्कान येयल्या उपरांत शुद्ध जावपाक जाय, संध्या करपाक जाय, गायत्री करपाक जाय, अध्ययन करपाक जाय, वेद पाठ पठन करपाक जाय, बुद्धी शुद्ध दवरपाक जाय, अशे नियम सांगले आसा. पूण अशे नियम केन्ना मोडटले हे? जेन्ना तो अपोजीट कार्य करतलो. कितें? स्वच्छतेचे अपोजीट कितें आसा? नशा. आणि दया कशी मोडटली? जेन्ना आमी दुसऱ्या जिवाक मानचे ना की तो आपलो न्हू म्हणून, तेन्ना ती आता दया म्हणटा. तर अशे हे 4 गोष्टी आहा तांकां म्हणटात पाप म्हणटात. कितें म्हणटात? पाप. तर हे पाप भक्ती खातीर घातक आसा. हे जे अडथळे आसा हे भक्ती खातीर कितें आसा? खूब घातक आसा. ह्या गोष्टी कडल्यान आमी वाचपाचो प्रयत्न करपाक जाय. ह्या गोष्टींतल्यान वाचपाक जर जाय आमकां, जाल्यार आमकां डायरेक्टली भक्ती योगा सुरवात करचो पडटलो. कसलो योगा सुरवात करचो पडटलो? भक्ती योगा. आणि भक्ती योगान आमकां श्रवण आणि कीर्तन आसा हे करचे पडटले. अशें न्हू की हे 4 गोष्टी आहा ते पयलीं कोण तरी कंप्लिटली पालन करतलो आणि मागीर भक्ती करतलो, अशें केन्ना जावं शकना. अशें केन्ना पळयलां तुमी की ह्यो 4 गोष्टी कोण नियम पालन करता तोच भक्ती करूंक येतलो? अशें केन्ना जातलें? अशें जावं शकना. कित्याक आमकां पयलीं भक्ती सुरवात करपाक जाय आनी ऑटोमॅटिकली मागीर हे 4 गोष्टी आहा त्यो जातल्यो पालन जातले. पूण कोण पयलीं पालन करता जाल्यार बरेंच आसा, पूण भक्ती आमकां सुरवात करपाक जाय. भक्तीची मुख्य 2 अंगां आसा ती म्हणजे श्रवण आणि कीर्तन, आणि खास करून भगवंताचे नाम जप. ताका लागून श्रीमद भागवतमान एक श्लोक येयला, ते सांगता तैस्यानि धानि पूज्यन्ते तपोदान व्रतादिभि न धर्मजं तत् हृदयं तदपि शांद्री सेवया. तर हो श्लोका श्रीमद भागवतमाच्या 6व्या स्कंदात 2रा अध्याय अजामिलाची जी कथा आसा त्या कथेन येता. 11वा 17वा श्लोकांत. त्या श्लोकांत कितें म्हटलां की अजामिलान जेन्ना इतले कार्य केले, वायट जीवन जगलो, आणि इमिजिएटली तेणी नारायण नाव घेतल्या उपरांत तेचे जे अस्तित्व आसले इतले शुद्ध जाले की ताका यमदूताच्या जाग्यार कोण व्हरपाक येयले? यमदूत येयल्ले खरें, पूण यमदूताक सायडीक काडले. कोणी? विष्णुदूत. आनी ताका भक्ती करपाची किंवा वैकुंठाक वचपाची ताका योग्यता मेळ्ळी, प्राप्त जाली. कोणाक? अजामिला. जो अजामिल अशें तुमी पाप करपाचे पयलीं बंद केल्ले, ज्या दिसा
यमदूत येयला पळय त्याच्या आदले दीस सुद्दां तेणी कितें केला, पाप केला. एटलीस्ट बेडार न्हिदोन मनान तरी पाप केला. पूण हांगा सांगला की भक्ती योग किंवा हरिनाम इतले सक्षम आसा, इतले पावरफुल आहा की भगवंताचे जर आश्रय कोण सांकेत म्हणजे एक फकाणांनी सुद्दां घेता की भगवंताच्या नावाची महिमा हांगासर सांगल्या की भगवंताचे नाव केपेबल आसा, सक्षम आसा की एका व्यक्तीक ह्या पापांतल्यान मुक्त करपाक, ह्या पापांतल्यान भायर काडपाक हरिनाम केपेबल आसा, की हरिनाम सक्षम आसा. म्हणून सांगला यद्यपि व्यक्ति तपस्या, दान, व्रत तथा अन्य विधियों से पापमय जीवन की प्रक्रिया को निष्प्रभावी कर सकता है, किंतु ये पवित्र कार्य उसके हृदय में विद्यमान भौतिक इच्छाओं को जड़ से नहीं उखाड़ सकते. म्हणजे कितें सांगला की आम्ही हृदयातल्यान जे कल्मश आसा ते भायर काडपाक वेगवेगळी कार्य करू शकता. कितें करू शकता? कोण म्हणटालो मेडिटेशन करया, कोण म्हणटालो कसले तरी विधी विधान पालन करया, हो व्रत करया, तो व्रत करया, आनी कितें कितें करया. पूण हांवें कितें सांगलां, इतलें करून सुद्दां हृदयान कितें उरतली, हृदयान कितें उरतलें? कल्मश उरतलें. केन्ना केन्ना आतां आमी सुद्दां शारिरीक स्तराचेर आमी कितें कितें वायट करपाचें सोडलां, पूण मनान आसा काय ना अजून? आसा काय ना? खाताना केन्ना केन्ना आमकां आमचेंच कितें खाताना आमकां पयलीं याद येता काय ना? येता न्हू. कित्याक हेजो अर्थ अजून गुण मनान आनी हृदयान वासनाच्या रुपान आसा. ह्या हृदयातली वासना आसा ही कशी वयतली? फुडें सांगला तथापि यदि कोई भगवान के चरण कमलों की सेवा करता है तो वह ऐसे सभी कल्मशों से तुरंत मुक्त हो जाता है. तर भितरली जी वासना आसा, जी बीज आसा, बीज इच्छा जी आसा ती नष्ट करपाचे कार्य भक्तियोग करता. आणि भक्तियोग म्हणजे श्रवण कीर्तन, भगवंताचे नाव किंवा भगवंताचे आश्रय घेवप चरण कमलाचे भक्ती रूपान हे करपाक शकता. तर हे जे आमी चार जे पाप आसा हेची चर्चा केले हे नष्ट जावं शकता भक्ती योगांतल्यान, आणि आमी भक्तीन फुडें प्रगती करपाक शकता. तर हे एक्चुअली अडथळे भक्ती मार्गान. आणि हे चार मुख्य आसा, हेतूंतल्यान मागीर वेगवेगळे पाप आसा. कसले कसले जेतून आमचे मागीर अनर्थ येतले. कसले? षडरिपू, हृदयान स अनर्थ आसले. कसले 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 अनर्थ आहा आमी कितले फावटी चर्चा करताय? अरे बोल, कसले कसले अनर्थ आहा? हे एकूच अनर्थ याद येना. कितले फावटी आमी हेची नांवां घेता? हां सांगा. काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर्य हे जे अनर्थ आसता हे अनर्थ पापानूच येता. तर ते नष्ट जाता. तर आमी पळयलें की पाप कितें तें. पाप कितें? मुख्य कितें आसा? चार आसा. कितें कितें? हां, जिवाची हत्या करप ना, मागीर जुवा म्हणजे आणि नशा आणि स्त्री संग म्हणजे अवैध स्त्री संग. तर हे आसा, हे अडथळे आसा. पूण हे अडथळे भगवंताचे चरण घेतले जाता नष्ट जाता ओवर द पिरियड ऑफ टायम. म्हणजे हळूहळू जाता. शारीरिक स्तरार ते बेगीनच जाता, पूण मानसीक स्तराचेर टायम लागू शकता, पूण वयतले हळूहळू. तर भगवंताचेच आश्रय घेवन किंवा भगवंत नावाचेच आश्रय घेवन हे नष्ट जावं शकता आणि भक्तीत फुडें वचपाक शकता. पूण पाप जे आतां आमी चर्चा केला ते सोडून आनी एक गोष्ट आसा जी भक्तीन अडथळा आसा. कितें खबर आसा? आतां आमी पाप आमी चर्चा केले न्हू. आतां कितें आसा दुसरें? आनी एक आसा कितें? अपराध. कितें? अपराध. तर हे दोन शब्द आमी खूब फावटी आयकल्या. पाप चडशा फावटी आणि भक्तीन तरी आतां येवन आमी दुसरो शब्द आयकला तो म्हणजे अपराध. आणि हे दोनूय शब्द जे आसा हे दिसपाक किंवा आयकपाकूय सेमूच कशें दिसता की अपराध आणि पाप म्हणजे कितें तरी वायट कसली तरी गोष्ट न्हू. वायट कितें तरी केल्ल्या भशेन. पाप आणि अपराध हे दोनूय सिमिलर दिसता. पूण हांवें आत्तां चर्चा केली पाप म्हणजे कितें? पाप म्हणजे कितें? चार गोष्टींचे अवलंबन करप किंवा ते चार गोष्टी ते करप हेका म्हणटात पाप. पूण अपराध म्हणजे कितें?
अपराधाची परिभाषा खूप वेगवेगळ्या जाग्यार दिल्या कशी कशी, पण एक सोप्या भाषेत म्हणजे अपराध का अर्थ है कि किसी ऐसे व्यक्ति या सचेत वस्तु को जानबूझकर चोट पहुंचाना या बदनाम करना जो सम्मान या प्यार पाने का हकदार है. अपराध म्हणजे कितें की एका व्यक्ती प्रती कितें म्हणजे हांव कसो व्यक्ती तसो व्यक्ती वांगडा कितें तरी करप, किंवा सचेत म्हणजे कितें एक सजीव वस्तू, एक जानवर जावं शकता, किंवा सजीव वस्तू म्हणजे कितें आमच्या संबंधान भगवंताच्या संबंधान सजीव वस्तू म्हणजे कितें भगवंताचे धाम, पुस्तक, किंवा भगवंताची कसली तदिया म्हणजे भगवंतान मृदंग त्याच्या प्रती कितें तरी, किंवा भगवद्गीतेक कितें म्हणप, किंवा श्रीमद भागवतमाक कितें म्हणप, किंवा वैष्णवाची निंदा करप. कोणाची निंदा करप? वैष्णवाची निंदा करप. फक्त वैष्णवाचीच न्हू, जे अवैष्णव सुद्धा आहा तांकां सुद्धा कितें म्हणप एक अपराध आसा. कित्याक फ्युचरान तो केन्ना ना केन्ना भक्त जातलो कांयच ना, जातलो जावं शकता आनी जातलोच एक्चुअली, कित्याक प्रत्येकाक भक्ती आहा हृदयान. तर व्यक्तीचो अपमान करप हे अपराधान येता. तर अपराध वेगवेगळे प्रकारचे असता. मुख्य हांवें 3 विभाजन केला: नाम अपराध, भगवत तदीय अपराध आणि वैष्णव अपराध. कितें आणि वैष्णव अपराध. फास्ट हे आम्ही चर्चा करतले जस्ट एक 10 मिनिटांत. फर्स्ट म्हणजे कितें? नाम अपराध. नाम अपराध म्हणजे कितें? नाम म्हणजे कितें? नाम म्हणजे भगवंताचे नाव. भगवंताच्या नावा प्रती अपराध करता आमी. कशें? भगवंताचें नाव घेता पूण मन आनी खंय तरी आसा, किंवा भगवंताचें नाव घेता आनी टीव्ही मोबायल हातीन आसा, किंवा टीव्ही कडेन पळयता, किंवा कोणा वांगडा उलयता म्हणजे गजाल चल्ले त्याच्या मध्ये एक नाव घालता. हरे कृष्णा सांग रे, कृष्णा कृष्णा सांग रे, हा सारखे उलयता. तर अशें मदीं मदीं नाव एंट्री हे करता, घुसयता खंय तरी. एकदां म्हाका याद आसा, म्हणजे हे उदाहरणा खातीर सांगता, हांव टिकाक हें करिना. आमी एकदां सेंटरान आसले, म्हणजे आमच्या पयलींच्या सेंटरान, आनी वयर आमी उबे आसले, म्हणजे सेंटर अशें आसलें, म्हणजे ग्राउंड +1 आसलें. वयल्या जाग्यार हांव उबो आसलो आनी वयल्यान पळयतालो, आनी म्हाज्या हातीन फीडबॅक आसलें आनी हांवूय पळयतालो, म्हणजे हांवूय अटेंटीव नासलो. आनी म्हाज्या फुडें एकलो भक्त बसला, तेजो भाव सकयल आसा, आनी दोगूय बरें झगडटाना सुद्दां अशें फ्रेंडली झगडटाली. हो वयर माणा हातीन घेवन आसा आनी ताका तापयता सकयल, आनी तो तेज्या वांगडा झगडटा. दोगूय माणा करता झगडटा, म्हणजे उदाहरण. तर हेका म्हणटात नाम अपराध. एक श्लोका आसा, त्या श्लोकान सांगला की हरे कृष्ण महामंत्र के जप में पूर्ण ओके हे 10 नाम अपराध हा त्या अपराधातलो हरिनामांतल्या संबंधान हो अपराध आसा. कितें अपराध? तेजी परिभाषा सांगल्या. संस्कृतान तो अपराध सांगला की नावा प्रती अपराध सांगला. कितें? हरे कृष्ण सगळ्यांनी वाचा. हरे कृष्ण महामंत्र के जप में पूर्ण विश्वास न होना और इसकी इतनी अगाध महिमा सुनने पर भी विषयासक्ति बनाए रखना. ध्यान पूर्वक जप न करना भी एक अपराध है. स्वयं को वैष्णव समझने वाले सभी भक्तों को इन नाम अपराधों से बचना चाहिए, जिससे जीवन की अभिष्ट सिद्धी शीघ्र प्राप्त हो. कितें सांगला की आमी जर आमकां वैष्णव मानता, आमी आमकां कोण मानता? जर आमी वैष्णव मानता, चल आमी अशें म्हणना की हांव वैष्णव हांव भक्त अशें तर म्हणना, पूण एटलीस्ट आमी भक्तीच्या सर्कलान येयल्ले आसा न्हू, म्हणजे आमी भक्त जावपाचो प्रयत्न करता. भक्त जावपाचो जर प्रयत्न करता जाल्यार हरिनाम हें मुख्य आसा, आनी हरिनाम मुख्य आसल्या कारणान आमकां भगवंताचें नांव सारकें घेवपाक जाय. तेका लागून कितें सांगलां? ध्यान पूर्वक जप न करना, म्हणजे जपान ध्यान न आसप. आनी जाता चडांत चड कितें? मन आमच्या हातीन ना, पूण तें वयता खंय पूण आमी एक्चुअली जाणून बुजून खूब फावटी नाम अपराध करता. कशें की आमी मुद्दम अशा जाग्यार बसता ज्या जाग्यार डिस्ट्रॅक्शन आसा. आमी इतले तरी करपाक शकता की मोबायलाक सायडीक दवरपाक शकता काय ना, पूण मुद्दम आमी मोबायल हातीन घेता काय ना, मुद्दम आमी उलयता काय ना.
अशें हा की कोणी म्हटलां की ना तूं जप करतना म्हाज्या वांगडा उलोवपाकूच जायना अशें म्हटलां कोणी ना पूण आमी जाणून बुजून उलयता काय ना उलयता तर हो कितें जालो नाम अपराध जालो हेतून कितें जावचें ना स्वयं को वैष्णव समझने वाले अभी सभी भक्तों को इन नाम अपराधों से बचना चाहिए कित्याक कारण सगळ्यांक कितें प्राप्त करपाक जाय अभिष्ट सिद्धी म्हणजे सगळ्यात व्हडली सिद्धी प्राप्त करपाक जाय आमकां कसली सिद्धी कृष्ण प्रेम कितें तर कृष्ण प्रेम कशें मेळटलें अशेंच मेळटा काय दुकानार खंय मेळूं शकता कृष्ण प्रेम इजिली अवेलेबल आसा कृष्ण प्रेम खूब डिफिकल्ट आहा पूण ह्या हरिनामांतल्यान कृष्ण प्रेम मेळटलें तर हरिनाम एका जाग्यार बसून जाता तितले सकाळच्या वेळार ब्रह्म मुहूर्तार अपराध रहीत सगळे गोष्टी मोबायल आनी कितें आहा ते सायडीक दवरून आमकां ध्यानपूर्वक जप करपाक जाय साधना की उपेक्षा आणि साधना सारखी करप ना म्हणजे नाम अपराधूच आसा जशें की अनियमित जप करप म्हणजे जप टायमार करप ना किंवा जप आमकां सांगल्या गुरून सांगल्या की अमके माळ कर 16 माळा कर किंवा गुरून आमकां दिक्षा दिल्या की आयच्यान तूं इतले माळा करपाक जाय तर नियमाचे नियम भंग करप ना की ना फाल्यां करता किंवा आयज टायम मेळोंक ना तेका म्हणटात अनियमित जप शास्त्र पठन म्हणजे कितें पुस्तक श्रीमद भागवतम भगवद्गीता हाचें वाचन करप ना म्हाका दिसता भक्त जावप म्हणजे हेजो येयलो इस्कॉनान किंवा भक्ती मार्गान येयलो कंटिमा घातली तिलक लायलो आनी भक्ता वांगडा रावलो म्हणजे अशेंच पावतले आमी खंय भगवत पावतले काय प्रभुपादान सांगलां की व्हेरी डिफिकल्ट आहा भगवत नाम वचपाक अशेंच पावूं शकना आनी कीर्तन में भाग न लेना हेजो अर्थ सत्संगाक आनी कसल्याय प्रोग्रामाक आनी कितें कितें जें आमकां खूब लाभदायक आसा शिकपा सारकें आसा ते भाग घेवप ना हो अपराध आसा अस्थिर अभ्यास से आध्यात्मिक शक्ति कम होती है साधना से बल और स्पष्टता मिलते है अस्थिर म्हणजे कितें भक्ती करताना कसल्या गोष्टीक इनएटेंटिव्ह राव इनएटेंटिव्ह म्हणजे कितें आता सत्संग सुद्धा एक हरिनाम आमकां हरिनाम म्हणजे कितेंच न्हू हरिनाम म्हणजे श्रीमद भागवतम वाचप आयकप कथा आयकप हे हरिनाम तर सत्संगात इनएटेंशन म्हणजे कितें अस्थायी म्हणजे की सत्संगात लक्ष दवरप ना म्हणजे कोणाचें हें करिना खंय तरी उठोन कितें तरी दुसरें कार्य करप किंवा इतलो व्हॅल्यू दिवप ना की चलता कित्याक लेट सुद्दां गेलो जाल्यार कितें जातलें कथा मातशें आयकपाक मेळटली हांगा टिका कोणाची करिना की लेट कोण येता सांगपाचो हांव प्रयत्न करता की कृष्ण प्रेम इतलें म्हत्वाचें आसा की आमकां प्रत्येक वेळा कसलोय जो अंग आसा वेदर इट इज सत्संग हरिनाम श्रीमद भागवतम वाचप आरती करप मंगल आरती करप कसली गोष्ट आहा ही आमकां सिरियसली घेवची पडटली कशी सिरियस अरे इंग्लीश कळोंक ना सिरियसली म्हणजे कितें कोंकणीन गंभीरता आमची घेवची पडटली सरलता कारण ज्या भक्तांनी भगवंताक प्राप्त केला पळय तो असोच मोबायल हातीन घेवन चॅटिंग करून तशें करता ताका लागून सिरियसनेस आसपाक जाय तर हो जालो नाम अपराध तेज्या उपरांत नेक्स्ट कितें भगवत तदीय अपराध म्हणजे कितें भगवत तदीय म्हणजे कितें भगवंता संबंधान कितें आसा जशें की धाम जाणा न्हू धाम भगवंताचे धाम ज्या जाग्यार भगवंत प्रकट जाला अशी गोष्ट मागीर भगवंताच्या संबंधान कसल्यो गोष्टी वापरता आमी कितें फुलां मागीर भगवंताचे कपडे भगवंताचो ऑल्टर मंदिर किंवा जे कितें संबंधान पुस्तक श्रीमद भागवतम ग्रंथ भगवद्गीता हेचो अनादर करप हेचो कितें करप अनादर करप हो एक अपराध आसा आनी लास्ट म्हणजे 3 आमी चर्चा केली कितें वैष्णव अपराध तर वैष्णव अपराधाची खूब व्हडली सारकी लिस्ट आसा की अपराध कितें आसा ते तर सांगता की
ह्याच 10 अपराधान एक अपराध बरयल्लो आसा, कारण वैष्णव हो आसा हो भगवंताची भक्ती करता, तेका लागून नाम अपराधान हो वैष्णव अपराध येयल्लो आहा. त्या वैष्णव अपराधाची जी व्याख्या अशी येयल्या, सताम निंदा नामनम परमम अपराधम वितनुते यत ख्यातिम यताम कथम उसहते तद्विगर्हम. भगवत नाम का प्रचार करने वाले महाभागवतों की निंदा करना. की म्हणजे कितें, जे भक्त आसा आमच्या वांगडा, तर कोणाची निंदा करप, कोणाक कितें म्हणप, हो एक नाम अपराधानूच येता. पूण हो भगवंताचो एक अंश भक्त असल्या कारणान भक्ता प्रती जाता. तर आमी पयलीं जेन्ना कितें केल्लें, पाप आसा तें कशें नश्ट जाता आमी म्हटलेले, पाप 4 कशें नश्ट जाता म्हटलेले आमी, कितें करून, भक्तीच करून. पूण भगवंताच्या भक्ती जी आहा त्या भक्तीच्या संबंधान ज्यो बारीक बारीक गोष्टी आहा, भगवंताचे तदिया म्हणजे पुस्तक, भगवंताचे धाम तदिया, भगवंताचे नाव, तशें भगवंताचो एक भक्त, ह्याच्या संबंधान जेन्ना अपराध जाता तेन्ना ताका नाम अपराध किंवा वैष्णव अपराध म्हणटात किंवा तदीय अपराध म्हणटात. आणि खास करून त्या व्यक्ती प्रती केल्या उपरांत ताका म्हणटात वयर वैष्णव अपराध म्हणटात. तर या वैष्णव अपराधाची उल्लेख केला पद्मपुराणात. हंती निंदंती वैद्वेष्टी वैष्णव नाभिनंदंती कृत्ययती यतीनो न हर्षम दर्शने. म्हणजे कितें कितें, हंती म्हणजे कितें, एका वैष्णवाक मारपाचो प्रयत्न केलो. कोणी मारपाचो प्रयत्न केलो खबर आसा वैष्णवाक, कोण, हा हिरण्यकश्यपू. कोणाक, खंयचो वैष्णव, प्रल्हाद. तर केन्ना केन्ना इतली तिडक येता की ताका मारया, वैष्णवाक मारया, अशें जावं शकता. तुमी म्हणटले भक्त अशें जावं शकता. प्रभुपाद ह्या टायमार एकदा व्हडली फायट जाली, म्हणजे मंदिरा भितर. आतां सुद्दां जाल्लें. आतां रिसंटली आमी पळयता की लखनौ खंयतरी पटना टेंपलांत ही एक कोण तरी आसलो जो भक्त, जेणी सारके म्हणजे जस्ट फॉर्मेलिटी खातीर कितें कितें पालन करतालो, बट भक्तां वांगडा तेजें हें नासलें आनी भक्ताक तेणी मारलो. तर हत्ती म्हणजे वैष्णवाक मारप, म्हणजे तेणी हत्याच करप. हत्ती. निंदंती म्हणजे निंदा करप, असो तसो. वैद्वेष्टी म्हणजे ईर्ष्या, ताका तो आवडना म्हाका, ताका पयल्या काय म्हाका कितें जाता. कितले जर भगवंताक कशें प्राप्त करतले आमी काय, जर जे भगवंत आणि भगवंताचे सगळे जर अंश, एक अंश सुद्दां आमकां आवडना, भगवंत म्हणटलो म्हाज्या कडेन कसो येतलो तूं. कारण थंय कितें करपाक देवचो, थंयसर आमच्या गोलोक वृंदावन वचून कितें करपाक जाय, वांगडाच रावपाक जाय न्हू. नेक्स्ट, वैष्णव नाभिनंदती सम्मान न देन. केन्ना केन्ना आमी सम्मान दिवपाक विसरता किंवा दिना खुबश्या फावटी, की कोण येयला असर येता. आणि कृत्ययते यतीनो म्हणजे गुस्सादिकान, तिडक करप, तिडक येता. आणि न हर्षम दर्शने म्हणजे भक्त को देख के खुश. भक्तांक पळयल्या उपरांत चिडकी जावपाक जाय, खूश जावपाक जाय की आरे हो आसा म्हणून हांव कितें करपाक पावता, हो आसा म्हणून म्हाज्या खातीर हो इन्स्पिरेशन, हो म्हाज्या खातीर प्रेरणा. जर हो नासलो जाल्यार आपूण भक्ती कशी करतलो अशें दिसपाक जाय. पूण आमकां कितें आसता, हांव भक्त न्हू, म्हाका जितलें येता म्हणजे व्हडलें. तर दुसऱ्याक पळयल्या उपरांत खूश जावप ना, हे फक्त भक्त समाजांत न्हू, हे भायरूच सगळें जाता. हे एक्चुअली मॉरल व्हॅल्यूज आहा. पूण हे वैष्णवाच्या सभेन किंवा वैष्णव संघान हे जेन्ना जाता तेन्ना ताका वैष्णव अपराध म्हणटा. तर लास्ट एक हांव चर्चा करता आनी स्टॉप करता की आमच्या शास्त्रांत ह्या अपराधाची परिभाषा सारकी खूब सांगल्या सारकी, की इतले मायन्यूटली सांगला की प्रभुपादान एका लेक्चरान एकाच ह्या वैष्णव अपराधाचेर खूब सारके पॉयंट्स दिल्ले. आनी प्रभुपाद सांगतात की एक विचार म्हणजे दोष दुसऱ्या हातून पळोवप, की दुसऱ्यान वायट कितें पळोवप, हे कशें कशें आसता आनी कशें कशें जावपाक शकता. प्रभुपाद सांगता की
स प्रकारचे स्तर आसा. प्रभुपाद सांगता केवळ दोष देखना. केवळ दोष देखना म्हणजे कितें? फक्त कितें पळोवप, वायट कितें दिसता तेंच पळोवप, बरें बी काय पळोवप ना. पळयतना कितें पळोवप? फक्त म्हणजे अशें थोड्या लोकांक दिसता बरा वायटूच दिसता. इस्कॉनाक म्हणजे थोड्या सगळ्यांक दिसता, म्हणजे भायल्या लोकांक दिसता इस्कॉन म्हणजे वायट, वायटूच दिसता तांकां फक्त. दुसरे कितें? छोटा सा दोष देखना और उसे बहुत बड़ा. केन्ना केन्ना तूं धाकटो गूण पळयता, धाकटो बारीकसो गूण कसलो जे कोणाचें कमी आसा आनी ताका व्हडलें करप, ताका मॅग्निफाय करप म्हणटा पळय, सोडून सांगप, अरे बाबा अशें केलें तेणी, अशें करून सांगता बी पळय गांवांत लोक. तीसरे म्हणजे अच्छा भी देखना और बुरा भी देखना, लेकिन जो बुरा है उसको ही लेना. बरें पयलें वायट पयलें पूण कितें घेवपाक जाय? बरें घेवपाक जाय पूण कितें कितें पयलें? फक्त वायट आहा तेंच पयलें. सो वायट स्तरांतल्यान बऱ्या स्तराचेर कशें वचपाक शकता हें फुडें सांगता. चौथे म्हणजे अच्छा भी देखना और बुरा भी देखना, लेकिन जो अच्छा है उसको ही. तर वायट पळोवप, बरें पळोवप पूण कितें करप? बरें आहा तें स्वीकार करप. नेक्स्ट केवळ अच्छा देखना. कितें करप? फक्त बरेंच पळोवप. लास्ट कितें काय? लास्ट कितें? हाँ हाँ, थोड़ा सा अच्छा देखना और उसे बहुत. हाँ, वायट कशें व्हडलें करताले, मातशें कितें वायट पयलें आपणें व्हडलें करताले, तशें मातशें बरें कोणाचें हितून पळोवप. ही सगळी एग्जांपल एक्चुअली प्रभुपादाच्या जिवनांत जालें. की एकदा एक असलो व्यक्ती प्रभुपादा कडेन कंप्लेंट करपाक लागले की प्रभुपाद तो पयलीं तो जेलीन आसलो, पयलीं काय आसलो? जेलीन आसलो कितलेशे वर्सां. आतां तो येयला हांगासर आनी ताका तूं एक्सेप्ट करता, तूं ताका दिक्षा दिवपाक रेडी आसा. तर प्रभुपादान ताका कितें म्हटलें? कृष्ण सुद्दां जेलीन आसलो. कितें? कृष्ण सुद्दां जेलीन आसलो. म्हणजे प्रभुपादान असो जोक केलो की भगवंत जेलीन जन्माक येवन आपल्या भक्तांक सगळ्यांक शुद्ध करपाक शकता, जाल्यार म्हाका जर ही भगवंतान योग्यता दिला जाल्यार हांव ताका भक्तीन कित्याक स्वीकार करपाक शकना? प्रभुपादान जो दोश आसलो पळय ताका कितें केलो? घडोवन तेज्या फुड्यान म्हणलें. अशें प्रभुपाद ह्या एक लेक्चर आयकतालो. प्रभुपाद दुर्योधनाचे, शिशुपालाचे, दंतवक्राचे वेगवेगळे एग्जाम्पल दितालो. प्रभुपाद सांगतालो की आमकां अल्टिमेटली दुसऱ्यान कितें पळोवपाक जाय? बरें गूण पळोवपाक जाय. बारीक सुद्दां कसले बरे गूण आहा ताका कितें करपाक जाय? आमकां व्हडलें करपाक जाय. कारण अपराध आसा दुसऱ्या प्रती कितें आहा, हो इतलो घातक जावपाक शकता की आमच्या शास्त्रांत श्रीमद भागवतमान वेगवेगळे स्टोरीज येयल्ले आसा की दुर्वास मुनी आसा, हो एकदा अमरीश महाराजाचेर प्रहार करता, मारपाक. की अमरीश महाराजान एक्चुअली काय करूंकच नासता. तुका काणी खबर आसतली की अमरीश महाराजान जस्ट फास्टींग केल्ली. आयज एकादस न्हू, तर एकादस कशी आसता, फास्टींग केल्ली आनी आपल्या सगळ्या जनसामान लोकांक खातीर तो फास्टींग करतालो. स्वताची इच्छा खातीर तो लोकांचे बरें जावपाक. आनी जेन्ना दुर्वास मुनी पारणाच्या टायमार पयलीं मातसो येता आनी सांगता की आपूण जेवपाक येतलो. आनी मागीर तो म्हणटा ओके ओके. पूण दुर्वास मुनी म्हणटा आपूण गायत्री करून येता, सद्या वता म्हणजे न्हांवपाक वयता आनी रोखडो येता. पूण तो येवपाक टायम लागता आनी हेवटेन पारणा टायम जे आसता म्हणून अमरीश महाराज कितें करता? अपराध जावंक फोवना, म्हणजे शास्त्र उल्लंघन जावंक फोवना म्हणून इल्लेशें कितें पिता? उदक पिता. तो उदक पिवप म्हणजे कितें? फास्टींग ब्रेक केल्ल्या भशेन बी आनी ना केल्ल्या भशेन. तेणी स्वता खातीर करूंक ना, तेणी कितें केलें? नियमांचो पालन करच्या खातीर केल्लें, लोकांक खातीर. दुर्वास मुनी येता म्हणटा हे आपल्याक सांगच्या शिवाय तूं उदक कशें पिलें? आपल्याक सांगच्या पयलीं तूं कितें? अशें खूब फावटी आमच्या वांगडा जाता की म्हाका सांगच्या पयलीं तूं केलें कशें? म्हाका विचारूंक ना तूं, अशें जाता न्हू. आनी तो व्हडलो हें काडटा, कितें राक्षस काडटा आनी हेजेर सोडटा. कोणाचेर? अमरीश महाराज. अमरीश महाराज पांयां पडटा. राक्षसाकूय पांयां पडटा, दुर्वास मुनीकूय पांयां पडटा आनी भगवंताकूय पांयां पडटा. भगवंताचें चक्र येता आनी चक्र त्या राक्षसाक मारता. राक्षसाक मारल्या उपरांत चक्र खंय वयता जाणा? तेज्या फाटल्यान धांवता. कोणाच्या? दुर्वास मुनीच्या फाटल्यान. ब्रह्मांडांत भोंवता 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 लास्टाक विष्णू कडेन वयता, कृष्णा कडेन वयता. हय वाचय वाचय. कृष्ण म्हणटा आतां आपल्या हातीन कांय ना. म्हाका कितें म्हटलेलें न्हू तूं, जाल्यार हांव एक वेळ
माफ करता तुका, पूण तेका कितें म्हटलां तें आतां म्हाज्या हातीन ना, कारण हांवूच तेंच्या हातीन आहा. कोणाच्या? कृष्ण म्हणटा हांवूच म्हाज्या भक्तांच्या हातीन आसा. सो ते सुदर्शन बंद करपाक तो खंय वचचो पडटलो? तेच्या कडेन वचचो पडटलो. लास्टाक थंय वचून तेका क्षमा मागता आनी सुदर्शना ते मागीर येता. तशेंच प्रल्हाद महाराज इतले त्रास दिले आनी लास्टाक हिरण्यकश्यपूचो वध जालो. आमी हें पळयता की ह्या लेक्चरा वयल्यान सांगलें प्रभुपादान की दोश पळयता फक्त. पण दक्ष आसा हे दक्षान फक्त शिवजी आसा तेजी महानता कित्याक खातीर पळयनासतना तेका फक्त तेका माकड म्हटलो, तेका आनी कितें कितें म्हटलें, आपुणली बरी चली आहा ती तुका दिल्या म्हणून तूं बरो जालो. एक्चुली तूं एक्चुली बरो न्हू, तूं स्मशानात रावता, तूं आनी कितें रावता अशें कितें कितें ताका म्हटलें. लास्टाक पळयता जाल्यार दक्ष आहा तेका तेजें जें पूर्ण यज्ञ आहा तें नश्ट जालें. सती आहा ती उज्यान गेली आनी त्या खातीर शिवजी आहा तेणी मागीर मातशें आपलें दाखयलें, क्रोध दाखयलो, थोडोसो क्रोध. त्या थोड्याशा क्रोधान तेजी हेंच गेली, कोणाची? घुमटी आहा तीच गेली दक्षाची. तेका मागीर बकरी ईद केलें, सॉरी बकऱ्याची हें लायली तेका तकली लायली तेका. तेज्या वयल्यान कितें कळटा की अहंकार आहा जो आमचो, त्या अहंकारा खातीर आमी दुसऱ्याचो अनादर करता किंवा दुसऱ्याक आमी कितें म्हणटा. आनी भगवंताचें केन्ना आमी अनादर करता, भगवंत नामा प्रती आमी अनादर करता. तर ह्यो बाधा आसा भक्तीन फुडें वयच्या खातीर. तर ह्यो बाधा जो पर्यंत आमी काडिना पळय तो पर्यंत आमी कितलें नाम केलें न्हू. यदि बहु जन्मे करी हरिनाम तबे न पायिबो कृष्ण प्रेम धन. चैतन्य चरितामृत म्हटलां कितें, कितल्याय वर्सां खातीर तूं तपस्या भक्ती केली तरी आसतना भगवत प्रेम प्राप्त जावं शकना जर ह्युमिलिटी किंवा शुद्ध प्रेम ना जाल्यार भगवंता खातीर. त्या खातीर सिरियसली आमकां भक्ती करपाक जाय, सारकें नाम जप करपाक जाय, संघ आमकां सारको घेवपाक जाय आनी आमी ऑटोमॅटिकली भक्तीन प्रगती करपाक. म्हणून चैतन्य महाप्रभु म्हणटा भक्तों की आलोचना या अपमान करना आध्यात्मिक विकास में सबसे बड़ी रुकावट में से एक है. श्री चैतन्य महाप्रभु ने अपराध से बचने पर बल दिया है. हरे कृष्णा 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 राम राम, सॉरी टाइम क्रॉस झाला. हरे कृष्ण.